Psalm chapter 32 verse 8 कीर्तनांत 32 वळी 8वी हांव तुका शिकोण दितलो तुवें धरूंक जाय ती वाट तुका दाखयतलो म्हजे दोळे तुजे दवरून तुका बोध दितलो. आज आमी पैणारी जावन आसा. ह्या पैणाच्या वेळार आमकां आदारतलो देव आमच्या सांगात आसा. ह्या गायनान भाग घेवन आमी सांगाता म्हणया. पैणार आसतना पैणार आसतना पैणार आसतना पैणार आसतना मुझे सोवे जेजू आसा हांव भियेना पैणार हांव आसतना. मोगाळा बापा, आज तुजे उतारच म्हणटा भिया नाका, हांव तुज्या सव्या आसा. बापा, प्रत्येक आयतारच्या दिसा सकाळच्या वेळार तुजे उतार म्हाका आदार दिवन आसा. तुजे उतार आज म्हाका बुजवण दिवन आसा. तुजे उतार म्हाका धैर्य दिवन आसा. तुजे उतार म्हाका घटाय दिवन आसा. बापा, जाय तेडे भियोन कंगाल जावन खावचेला बापा. हांव आज ह्या सकाळच्या वेळार म्हाकाच हांव तुज्या हातांत समर्पीत करन. आज हो दीस तुज्या पुत्र जेजू क्रिस्ताच्या नांवान आराम करता. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाचें आयचे आमचो विशय जावन आसा की भिया नाका, हांव तुज्या सांगाता आसा. भिया नाका, हांव तुज्या सांगाता. कोण आमच्या सांगाता आसा? सर्ग आनी संवसार असलो देव आमच्या सांगाता आसा. जेरोमिया चॅप्टर 42 वर्स 11 म्हणटा की जेरोमिया चॅप्टर 42 वर्स 11 म्हणटा की तुमकां आतां भिरांत दिसता त्या बॅबिलोनाच्या रायाक भिया नाकात. तुमकां भिरांत दिसता त्या वस्तूक तुमी भिया नाकात. कित्याक की पळया, ताका भिया नाकात उलयता तो सर्वेस्पर. कित्याक तुमचें तारण करूंक आनी ताच्या हातांतली निवारूक हांव तुमच्या सव्या आसा. ताच्या हातांतली निवारूक खंयच्या वस्तूच्या भिरांती तुमी सांपडलात त्या भिरांतीच्या हातांतली निवारूक हांव तुमच्या सव्या आसा. हांव तुमकां एक काणी तुमच्या मुखार दवरता. एक दीस एक कुटुंबांत आसले, एक बरल्ल्या कुटुंबांत ताचो बापूय पागी जावन आसलो. नुस्तें ह्या मासली पागतालो जावन आसलो, मासली धरतालो जावन आसलो. तो दर्याक गेलो. दर्यांत मासली धरता आसतना ह्या उसांबळ येयलो. ह्या प्रॉब्लेम जाले. ते बोटीन तावन ताका थंयच त्या दर्यांत तो मरण पावलो. सो मरण पावूंक आनी म्हज्या मोगाचें ताचो एकलोच पूत आसलो. जायती भिरांत त्या भुरग्याक व्हरता आसतना जायती भिरांत. कित्याक म्हळ्यार म्हजो बापूय हे पागी जावन आसलो. इतलो बरो पागी, ताका सगळें जाणा आसलो. स्विमींग येताले, सगळें कसो मेलो. एक सवाल ताच्या मोतींत आसले. दीस वेता वेता आसतना सवाल ताका दसूंक लागले, कश्टोंक लागले. मुखल्या दिसांनी ताका दुसरी खंयची येम नासली. तांचेले बोट आसली. आनी ताची आवय म्हणा लागली की पुता, आमचो तुजो डॅडी कितल्या वर्सां ताणें पागी जावन आसलो, हे नुस्तें धरतलो, हे फिशरमॅन जावन आसलो. आतां तूं म्हणी तें काम कंटिन्यू कर, कित्याक आमकां दुसरी वाट ना. आनी तो आपल्या इश्टा लागीं डिस्कस करनासता आसतना ताच्याच कुटुंबांतलो एक व्यक्ती म्हणा लागलो की परतून दर्यांत वचा नाका, परतून तूं दर्यांत वचा नाका. कित्याक म्हणल्यार तुजो डॅडी नुस्तें ह्या मासली धरता आसतना तो थंय मरण पावलो. त्या खातीर तुज्या आवयक तूं एकलोच पूत, तुज्या जिवितांत ती सेम घडटाले. त्या खातीर तूं वचा नाका. पळया म्हज्या मोगाचें वर्सान वर्सां ते जिवितांत भिरांत आसली. कित्याक डॅडीच्या मरणाच्या उपरांत उदक पळयता आसतना, दर्यो पळयता आसतना ह्या दर्यान म्हज्या बापायक, म्हज्या डॅडीक गिळून घेतला. हे भिरांतेच्या भितर आसली. तो दीस पाशार जाल्ल्या वेळार ही भिरांत वाडोवंक लागली. आतां सेम वर्ड्स दुसऱ्या थ्रू ताणें आयकले. आतां भुरगो खावचेवंक लागलो. तेन्ना ते गणित आयकत आसता, ते गणित डिस्कस करता आसतना तांचो एक नेबर थंय पावलो. आनी ताणें सगळें गणित आयकलें. आनी ताच्या फ्रेंडाक ताणें म्हणलें की तूं ताका म्हणटाय की तुजो बापूय पागी त्या दर्यांत ताका बुडोवन घेतलें आनी दर्यांत ताणें जीव दर्यांत त्या उदकांत ते जीव घेतलो म्हूण हांव एकच विचारता, तुजो शापय म्हणल्यार तुजो आजो कसो मेलो? कोणाक विचारलें? ह्या भुरग्याच्या फ्रेंडाक विचारलें, तुजो आजो कसो मेलो?
त्या फ्रेंडान म्हणलें की म्हजो आसो न्हिदल्या वेळार मेलो. परतून विचारलें ताणें, तुजो बापूय कसो मेलो? तुजो बापूय हार्ट एटॅकान मेलो. तर तूं रातचें न्हिदान गी. आनी तेन्ना म्हणूंक लागलो की हांव न्हिदता. कित्याक तूं न्हिदताय? कित्याक म्हळ्यार तांकां घडल्या बरी म्हाका घडना. तुका खात्री आसा तांकां घडल्या बरी तुका घडना म्हूण, तर कित्याक ह्या बाबाच्या जिवितांत ताच्या बापायक घडल्या बरी ताकाय घडना म्हणून तुज्यान जायना की. म्हज्या मोगाचे न्हू, जायते म्हणटा आमच्या जिवितांत नेगेटिव्ह पॉयंट जायते लोक घालताच. तुका तशें घडटा, तुका अशें घडटा. आज देवाचे उतार म्हणटा की भिया नाका, हांव तुज्या सांगाता आसा. भिया नाका, हांव तुज्या सांगाता आसा. आज कशें हो पागीचो भुरगो ह्या नुस्तें धरतल्याचो मासली धरतल्याचो भुरगो ह्या दर्याक पळोवन भियातलो. कोणेय ताका सांगलें की तुजो बापूय मेल्ल्या बरी तूं मरतलोय. जेन्ना दुसऱ्या व्यक्तीन म्हणलें की भिया नाका, कांय जावचें ना. कित्याक म्हळ्यार ताचे दीस तितल्या करता आसले तो मेलो. बट तूं त्या दर्यान जैसून घेतलो. जेन्ना ह्या व्यक्तीचे उतार आयकून तूं फुडें गेलो, एवरी डे तांकां जाय तितली प्रॉफीट मेळचे तितली मासली हर एक दिसा तो दर हाडटलो. मात्र न्ही, तांत तो विन जावन मुखार गेलो. आज देवाचें उतर म्हणटा की आयझाया प्रवादी पुस्तकांत 41:10, भिया नाका कित्याक हांव तुज्या सवे आसा. घाबर नाका कित्याक हांव तुजो देव. हांव तुका घटाय दिता, हांव तुका मजत दिता. म्हज्या जैतेवंत उजव्या हातान तुका सांबाळटा. म्हज्या जैतेवंत उजव्या हातान हांव तुका सांबाळटा. भिया नाकाच. कोणेय सांगली उतरां मोतीन धन भिया नाका. डॉक्टरान म्हणलां जावं फुरो तुका सगळे टेस्ट कर म्हणून. भिया नाका. फकॅट. कित्याक तुजे भितरले सगळे कुडीचे विश्वे रचलो देव तुजे सांगता आसतना डॉक्टरान कितें म्हणलें म्हूण तूं कित्याक भियोन कावचें तें. डॉक्टराले वचनाका म्हणलें वच, बिंदास वच. जाल्यार ताच्या उतराचेर पातयेणी दवरून भियोन कांगाल जावन तुजी पिडा पुरो तूं वाडोवन घेनाका. परतून म्हणटा आयझाया प्रवादी पुस्तकान आयझाया चॅप्टर 43:1, भिया नाका कित्याक हांवें तुका सोडयला. कोणें सोडयला आमकां? आमच्या सोम्यान आमकां सोडयला. त्या खातीर म्हणटा की आयझाया प्रवादी भिया नाका, भिया नाका. हांवें तुका तुज्या नांवान आपयला. हांवें तुका तुज्या नांवान आपयला. आज तुका नांवान कोणें आपोवना. कोणेय तुका एक कीस दिवना. कोणें तुका बुजोवन दिवना. कोणें तुका आदाराक येवना. हांवें तुज्या नांवान हांवें तुका आपयला. भिया नाका, हांवें तुका सोडयला. ह्या बंदखणींतून सोडयला हांवें तुका. परतून डिट्रोनॉमी चॅप्टर 3:22, तांकां भिया नाकात कित्याक सर्वेस्पर तुमचो देव तुमच्या पसंत झुजतालो. भिया नाकात तुमी तांकां हांकां कोणा भियोन रावा नाकात. कित्याक तुमचो देव तुमच्या खातीर झुजतलो. आज हे वर्ड्स तुमी क्लेम करा. पिडा आसाय, घरांत इराराय, टेन्शन, काम ना, भिया नाकात. हे वर्ड्स आयचे सगळे वर्ड ऑफ गॉड क्लेम करा. क्लेम करा तुमच्या घरांत. कित्याक देव आज तुमचेले उलोवन आसा. देव ताच्या उतराद्वारे उलोवन आसा. डिट्रोनॉमी चॅप्टर 3:22 म्हणटा की तांकां भिया नाकात, तांकां भिया नाकात. आज कोणी एकलो वयर येयलो, कोणी एकलो ग्रेस भिया नाका. तूं केन्ना वयर येनाय येवान तूं सकला पडला भिया नाका. तुजो देव तांच्यान की वयर तुका पावोवंक पावता. प्रेज द लॉर्ड. त्या देवाच्या तांकां भिया नाकात कित्याक सर्वेस्पर तुमचो देवच तुमचे पसून झुजतालो. तुमचो देवच तुमच्या पसून झुजतालो. ह्या भुरग्याच्या मायंडान नेगेटिव्ह पॉयंट घाले. देव त्याच्या पक्षाक आयलो आनी पॉझिटिव्ह पॉयंट दुसऱ्यान घाले. तेन्ना तें कळीत जालें की म्हज्या फ्रेंडाचो आजोय मेला, बापाय मेला. जर म्हजो फ्रेंड इतलो धैर्यान आसा जाल्यार हांवें कित्याक आनी धैर्यान रावंक नसो. परत या आमी साम चॅप्टर 27:1, सर्वेस्पर म्हजो उजवाड आनी म्हजें तारण, कोणाक हांवें भियोंक जाय. सर्वेस्पर म्हज्या जिवाचो आसरो, कोणा मुखार हांवें तरतरूंक जाय. कोणा मुखार हांवें तरतरूंक जाय? मनशा मुखार न्हय, त्या देवा मुखार मात्र. त्या देवा मुखार. त्या देवा देवच म्हणटा भिया नाका, तरतर नाका, हांव तुज्या सांगात आसा म्हणून. परतून म्हणटा हिब्रू चॅप्टर 13:6, देखून खऱ्या विस्वासान आमी म्हणया सर्वेस्पर म्हजो कुमोकदार, कोणाकच हांव भियोंचो ना. मनशाच्यान म्हाका कितें करूंक जायत. हे ओळी आज 25 पटी आमच्या घरांत आमी रिपीट करा. परतून म्हणटा हांव हिब्रू चॅप्टर 13:6, देखून खऱ्या विस्वासान आमी म्हणया. परतून म्हणटा देखून खऱ्या विस्वासान आमी म्हणया सर्वेस्परस म्हजो कुमोकदार, कोणाकच हांव भियोंचो ना.
मनशाच्यान म्हाका कितें करूंक जायत, मनशाच्यान म्हाका कितें करूंक जायत. जायते फावटी म्हणटा ताणें माट केला, आनी कितें केला, आनी कितें केला, ताणें शिराप सोडला. ना, मनशाच्यान कितें करूंक शकता, कांयच करूंक जायना. कित्याक तुजो देव तुजो आसरो जावन आसतना तो देवच तुका सांबाळून व्हरता. एक घडी बरं आमचे दोळे धांपया. ह्या आयतारचो दीस आज आशिर्वादाचो दीस, बेसांवाचो दीस. देवाचें उतर म्हणटा की आज आमकां भिये नाका, हांव तुज्या सव्या आसा. घाबर नाका, कित्याक हांव तुजो देव जावन आसा. आज देव म्हज्या पक्षा आसतना हांवें खंयच्याय पिडे कश्टाक दुखां भिवची गरज ना. गायनात भाग्य म्हणया. मुझे सोवे जेजू आसा हांव भियेना, वय हांव भियेना, हांव भियेना, जेजू म्हज्या सव्या आसा, भियेना. सांगा हांव भियेना, सगळे घरांत आसे सगळे सांगा मुझे सोवे जेजू आसा हांव भियेना, हांव भियेना. पळयणार हांव आसतना पळयणार हांव आसतना, आज तो सुमी म्हज्या सांगात आसा, त्या म्हज्या पळयणाक आज भिवची गरज ना. मुझे सोवे जेजू आज तो खंयच्या पळयणार आसय, आत्मीक पळयणार आसय, शारिरीक पळयणार आसय, भिवची गरज ना. कित्याक तो देव तुजो आसरो जावन आसा, तो देव तुजे खडाप जावन आसा. मुझे सोवे जेजू भिया नाका. आसा हांव भियेना, पळयणार हांव आसतना, पळयणार हांव आसतना, पळयणार आसतना, पळयणार आसतना, पळयणार आसतना. पळयणार मगाळा बापा जेजूच्या नांवान आज हांव मागता बापा. आयताराच्या दिसा व्हिडिओ आयकतलो जण एकल्या बाबान आशिर्वादीत कर बापा. आज आयताराचो फळादीक जावन दी बापा. आत्मीक पळयणार जण एकल्या जैत दी, फळ दी, घटाय दी बापा. आज आत्मीक राग द्वेष मसूर गर्व हागे आज आमच्या आत्म्यान त्रिगाना जावन दी. आज बापा तुज्या पुता जेजू ख्रिस्त दैवीक शक्तीन आमकां भर बापा. बापा तुवें दिसांनी भिया नाका, हांव तुज्या सांगात आसा म्हणून बापा. बापा आज तुज्या कृपेन आमकां भर. आज खुशालकाय, समाधान, संतोषकाय आमकां आमच्या कुटुंबाच्या सहसने फावो जावन दी बापा. आज आमच्या भितर दूख पयस कर बापा. आज आमच्या घरांत जायत्या दिसांत दूख आसा जावं फुरो, हे सगळे दूख आमच्या घरांतून पयस कर बापा. समाधान, खुशालकाय आमच्या जिवितान येवं दी बापा. जेजू ख्रिस्ताच्या रक्तान आमचे कुटुंब दुनिताळ कर बापा. आज जाय की आमच्या कुटुंबाचेर म्हणून आमी तुजे परत मागता. जेजू आसा हांव संतोषता, पळयणार हांव आसतना. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाचेर आत्मीक पळयणार आज देव आमच्या सांगाता आसा. आयतारचो दीस सोम्या सांगाता आमी खर्च करया. आज मागण्यांत हो दीस आमी खर्च करया. जेजू ख्रिस्ताच्या नांवान तो आयतारचो दीस आशिर्वादीत जाल्लो जावं दी. आमेन.